जे वातावरण डळमळीत करपाचे म्हणजे वातावरण घुस्पोवपाचे प्रयत्न चालला ऑपोजिशनाचे, त्या खातीर खंय तरी हांगा क्लियरन्स करपा जाय आनी त्या तुमच्या माध्यमांतल्यान हे सगळ्या पर्यंत जे पॉयंट आसा ते लोकांक पावपा खातीर हे प्रेस कॉन्फरन्स दवरिल्ले आसा. तुमी जाणा आसतले हो ते थंय ऑपोजिशन सुटिल्ल्या सारकी सुटल्या. खंयच्याय इश्यूआचेर इश्यू करपाक सोदता आनी खंय तरी सरकाराक खंय तरी फाटीं ओडपाक सोदता. आयज सरकार आयज आपलें काम वेवस्थीतपणे मुखार व्हरता, पूण हे कितें काय म्हणल्यार ऑपोजिशनाक कितें म्हणून जाणकोण आतां कोवीड परिस्थिती कितें जाणा, सगळ्यांनी मेळोन तेजी फेस करपाक जाय आशिल्लें, पूण ऑपोजिशन ताका साथ दिना. वयल्यान कांय ना कांय खंयच्यानी एक एक टीक काडपाक सोदता आनी हे डळमळीत करपाक सोदता. आमकां हो सरकार वेवस्थीतपणे चलोवपा जाय आनी हो सरकार वेवस्थीतपणे चलता, पूण हे खंय तरी आडमेळे हाडटा. त्या खातीर तेजेर कोणाचे गैरसमज जावचो न्ही म्हणून ही प्रेस कॉन्फरन्स हांगा दवरिल्ली आसा. आज ही प्रेस कॉन्फरन्स म्हादी इश्यूआचेर आसा, त्या खातीर आमी हे विशयाचेर डिटेल गेल्ले बरें आनी तेजे डिटेल सांगपाक आमचो सिद्धार्थ बाब हांगा तुमकां ब्रीफ करतलो. तेन्ना सगळ्यांनी ते कसो विशय आसा तो हे करून घेवचो आनी लोकां कडेन पावोवपाचो. हें आमी तुमच्या माध्यमांतल्यान करपाक सोदता. देव बरें करूं. सत्यविजय नाईक. धन्यवाद सत्यविजय बाबू. सत्यविजयन सांगितल्याप्रमाणे डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या लिडरशिपी खाला आमचे सरकार विविध प्रोजेक्ट गोंयचे भल्या खातीर आनी गोंयकाराचे लॉंग टर्म हीत दवरून चालू केल्ले आसा. ह्या दिसांनी जर पळयत जाल्यार प्रत्येक प्रोजेक्टाक खंय ना खंय आडमेळ हाडपाचो प्रयत्न जाता आनी ह्या दिसांनी खुबशे सेल्फ प्रोक्लेम्ड एक्सपर्ट्स, हांव मुद्दम सेल्फ प्रोक्लेम म्हणटा, सेल्फ सर्टिफायड एक्सपर्ट्स, हे विविध विशयाचेर उलोवपाक फाटीं फुडें पळयना. सत्यविजयान सांगिल्ले प्रमाणे आमी आयज दोन विशय घेवन तुमच्या मुखार आयल्या. एक म्हणजे मोल्यां जे 3 प्रकल्प प्रपोज्ड आसा. एक रेल्वे लायन डबल ट्रॅकिंग, एक 400 किलोवोल्टाची पावर ट्रान्समिशन लायन आनी रस्त्याचें रुंदीकरण. तशेंच म्हादयचेर जे वादळ उठयल्लें वता ताजेरय आयज आमी हांगा उलयतले. पयलीं आमी जर मोलेचो विशय घेत जाल्यार सगळ्यांत पयलीं हांव रेल्वे लायनीचेर वता. हे रेल्वे लायन ही कित्याक आयली, कशी आयली, ताचे फाटली हिस्ट्री आमी जाणून घेवया. 1882 तेन्ना हांगा पोर्चुगीजाची सत्ता आशिल्ली. गोंय काबीज केल्लें आनी तेन्ना तांणी वास्को हार्बर आनी त्या हार्बराक कनेक्टींग रेल्वे लायन, हार्बर अशेंच चलना, हार्बराक जेन्ना बंदर बांदता तेन्ना बंदराक म्हाल हाडपाक थंय रस्ते लागता, रेल्वे लागता आनी रेल्वे म्हाका दिसता सगळ्यांत एफिशियंट आसता मोड ऑफ ट्रान्सपोर्ट. पूण ताणें 1882 तांची एक कंपनी आशिल्ली वेस्ट इंडिया पोर्चुगीज रेल कंपनी म्हणून. तांचे आनी पोर्चुगीज सरकाराचे एक जोड पालवेन हो वास्कोचो बंदर, मोर्मुगांव आमी जाका म्हणटा, आनी ताका कनेक्टेड कॅसल रॉक टू वास्को बंदर ही रेल्वे लायन दोनांचें कन्स्ट्रक्शन चालू केलें. खुबशे जाण हांगा अभयारण्याचे काडटा. अभयारण्य हे 70 सालांक जवळ जवळ म्हाका दिसता एक्झॅक्ट म्हाका वर्स खबर ना, पूण 70 दशकांत ते अभयारण्य डिक्लेअर जालें. ताजे नंतर 1998 हे रेल्वे लायनीचे मिटर गेज जी आशिल्ली आमकां याद आसतली खूब जाणांक. मुंबय वतलो जाल्यार मिरज लायन चेंज करची पडटाली. गोंयच्यान मिरज पर्यंत मिटर गेज आनी थंयच्यान मुंबय पर्यंत और पुण्याक वचपाक जाय जाल्यार ब्रॉड गेज.
अशी आमकां मिरज रातचे उतरून आमकां रेल्वे चेंज करची पडटाली आनी म्हणून हो त्रास जावचो न्ही म्हणून संपूर्ण लायन ब्रॉड गेज करपाचें 1998 हें काम हातान घेतलें आनी 1-2 वर्सां भितर हें कंप्लीट केलें. पावर लायन जर आमी पळयत जाल्यार गोंय राज्य हें पावर जनरेट करना. आमकां तसो तांक ना कित्याक गोंय हें धाकटें राज्य. हांगा जर थर्मल पावर प्रोजेक्ट जर आमी हाडत जाल्यार म्हाका दिसता ताणें नुकसानी चड जातली. आनी कृपा करून तुमच्या म्हायती खातीर सांगता की गोंयांत सोलर पोटेन्शियल ना. येदो व्हडलो आमकां 650 मेगावॉट आमची गरज आसा आयच्या क्षणाक. येदी व्हडली गरज भागोवपाक आमकां सोलर पोटेन्शियल गोंयांत ना. सोलर पोटेन्शियल फक्त इंडियेच्या भारताच्या सेंट्रल भागांत आसा. तेंय करपाक शकना. आनी म्हणूनच हाजेर तोडगो काडपाक लागून गोंयाक रामगुंडम बाकीचे पावर प्लांट जे आसा भारताचे त्या पावर प्लांटा मदीं आमकां शेअर दिलो गेलो. आमचे ओन्ड पावर ती. पूण जर रामगुंडमच्यान आंध्र प्रदेशांतल्यान जर हांगा पावर आमकां हाडपाक जाय जाल्यार पावर ट्रान्समिशन लायन जाय पडटा. आनी त्यो ट्रान्समिशन लायनी आमकां भारताच्या बाकीच्या भागांत म्हणजे मेन आमकां सगळ्यांक लागीं जे ग्रीड सेंटर आसा ते कोल्हापूर आशिल्ल्यान आमकां कोल्हापूरच्यान गोंयांत ही पावर हाडपाची पडटा. आयज ही पावर 100 मेगावॉट मोल्या ऑलरेडी आशिल्ल्या लायनींतल्यान येता आनी उरिल्ली पावर ही कोल्हापूर टू थिवी जे 2000 सालांत आमचेच सरकार आशिल्लें तेन्ना घाल्ली पावर लायन ह्या मार्फत येता. तुमकां खबर आसतलें थिवी एक व्हडलें सबस्टेशन आयलां जे संपूर्ण उत्तर गोंयचे पळयता आनी शेल्ड्या जे सबस्टेशन आसा ते दक्षिण गोंयचे रिक्वायरमेंट पळयता. आमचो जो पावर रिक्वायरमेंट आसा प्रत्येक वर्सा 5 ते 6% वाडटा. म्हणजे आयज जो 650 मेगावॉट पावर रिक्वायरमेंट आसा म्हाका याद आसा हांव इलेक्ट्रिकल इंजिनियर. आमी जेन्ना हांव 96 पास आवट जालो तेन्ना आमी जी पावर ट्रान्समिशन आनी पावर हाजेर सब्जेक्ट आशिल्लो तेन्ना गोंयची म्हाका दिसता 350 मेगावॉटाची गरज आशिल्ली. हे गेल्या 30 वर्सांनी 350 मेगावॉट ही डबल जाली आनी फुडल्या 30 वर्सांनी ही ताज्या परस चड पटीन वाडटली. आमकां आमच्या उदरगती खातीर लायटीची गरज आसा आनी ही लायट आमकां भायल्यानच घेवची पडटा. तिसरो जर आमी प्रोजेक्ट पळयलो जाल्यार रस्त्याचो प्रोजेक्ट. हो अनमोड घाट चोर्ला घाट हे कितें आतां जावना. अनमोड घाटांक पयलीं सिंगल लेन आशिल्लो. मागीर म्हाका याद जाता बेळगांव पयलीं अनमोड घाटांतल्यान वताले आनी म्हजी म्हाका दिसता फर्स्ट ट्रीप बेळगांव ही इंजिनियरींग कॉलेजान आसतना जाल्ली. म्हाका दिसता 92 किंवा 93 तेन्ना तो जवळ जवळ फक्त सिंगल लेन नाल्यार 1.5 लेन आशिल्लो. याद करात. ताच्या नंतर हळू वाडोवन वाडोवन आयज तो खुबश्या स्ट्रेचांनी 3 लेन जाल्लो आसा. हांव आतांच प्रेस कॉन्फरन्सा पयलीं हांव आमच्या पुलीस इन्स्पेक्टर कुळ्या ज्याच्या ज्युरिस्टिक्शनाच्या अंडर येतालो ताजे कडेन उलयतालो की एक्सिडंट फिगर्स कितें आसा काय म्हणून ह्या रस्त्याचेर ह्या स्ट्रेचाचेर. तर एक आश्चर्यजनक गोष्ट म्हणजे जेन्ना हो स्ट्रेच गेले वर्सभर बंद आसा त्या वेळार पसून 20 एक्सिडंट रिपोर्ट जाले. हे एक्च्युअल एक्सिडंट पुलीस स्टेशनाक रिकॉर्ड जाले. तातूंत 1-2 जाणांक प्राणाक मुकचेंय पडलें. हो जेन्ना ट्रॅफिक नासतना ताज्या पयलीं हाची संख्या खूब आसा. आयज ह्या प्रोजेक्टाची 4 लेनींग जावपाचो हो नवो प्रोजेक्ट हातान घेतला. हे तिनूय प्रोजेक्ट जर आमी पळयले जाल्यार हे आशिल्ले प्रोजेक्ट नवो एकूय हातून प्रोजेक्ट ना. रेल्वे लायन ही दुधसागराच्या कडेंतल्यानच वतली थंयच्यानच वतली सेम अलायनमेंट. हातून कांय चेंज जावचो ना. फक्त डबल ट्रॅकिंग जाता. म्हणजे मिटर गेजा वयल्यान ब्रॉड गेज जाली आनी ब्रॉड गेजा वयल्यान आयज डबल ट्रॅकिंग जाता. आनी कित्याक जाता तुमकांय खबर आसा. म्हणजे एक रेल्वे जर तेवटेन येता जाल्यार दुसरे रेल्वेक हेवटेन वचा म्हणसर दुसरे रेल्वेक वयर वचा म्हणसर रावचें पडटा. आमचे राष्ट्राचें नुकसान हें. खंयचीच म्हाका दिसता खंयचोच देश हें नुकसान सोंसचो ना अशें. आनी आमचे उदरगती खातीर कितेंय जर आमी करतले जाल्यार आमकां नुकसान आनी फायदो हातून दोनी बॅलन्स दवरून करचें पडटलें.
हांव मुद्दम आतां नमूद करता. साळावलीचो आमचो प्रकल्प, अंजुणेचें आमचें धरण, आयज जर सांग्याच्या आनी अंजुणेच्या 70च्या लोकांनी जर सॅक्रिफायस करूं नाशिल्लें जाल्यार म्हाका दिसता आमकां सावथ गोवाक तर उदकाचे वानवा जातली आशिल्ली. आयज साळावलीचो प्रकल्प जर जावं नाशिल्लो, येदो व्हडलो डॅम, जाल्यार आमकां आयज उदक मेळपाक कठीण जातलें आशिल्लें. अंजुने तेंच आसा, संपूर्ण नॉर्थ गोवाचो पार्ट तो फील करता. आमचें पणजे शहरच पळया. पणजे शहर हे पयलीं तुमी जर कार्टोग्राफीक मॅप जर पळयत एक 200-300 वर्सां पयलींचे, जाल्यार संपूर्ण खाडी आशिल्लो, लो लायन फ्लडेड प्रदेश आशिल्लो. हांगा प्रत्येक गोश्ट रिक्लेम करून बांदल्या. आमचो मॅग्निफिशंट चर्च स्क्वेअर आसूं, आल्तिनाचो दोंगर कापून बांदला. आमचे कांय बरे आमचे कांपालाचे ग्रावंड आसूं, नाजाल्यार कला अकादमी आसूं, आमची सगळ्यात एशियेंतली ओल्डेस्ट मेडिकल कॉलेज आसूं, रिक्लेम लँडाचेर बांदल्या. आमकां खंय तरी पळोवपाक जाय की आमकां नुकसान आमकां कितलें जाता आनी तें नुकसान आमी भरून कशें काडटले. आयज जरी 70,000 झाडां कापपाची परमिशन आमी घेतल्या ह्या तिनूय प्रकल्पा खातीर, पूण जाय तितलींच झाडां कापली वता आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ताचेर नजर दवरून आसा. जितलीं झाडां कापतले ताज्या कितलेशेच पटीन नवीं झाडां रोवपाचो प्लॅन ऑलरेडी चालू केलो. म्हणजे प्रकल्प चालू जावचे पयलीं एफॉरेस्टेशनाचो प्रकल्प चालू जालो. विंगड जागाचेर हो प्रकल्प आयज चालू आसा. म्हाका खोस जाता, हांवूय एनवायरमेंटलिस्ट, हांवूय तसो ग्रीन एट हार्ट. मोलेचो म्हाका दिसता 90% प्रदेश हांवें ट्रॅक करून पळयलो. म्हाका कोणाय बायोडायवर्सिटी सांगपाची गरज ना, कितले थंय बटरफ्लाय आसा आनी कितले सोरोप आसा. हांव थंय रावन आयिल्लो मनीस, हांवूय जाणा. आयज रस्त्यान वतना कितलींशींच जनावरां थंय मरता. नवो प्रपोज रस्त्याचेर एनिमल पासीस केल्या. ज्या जाग्यार आतां नव्यो हायवे जाता त्या जाग्यार जनावरांच्या मुवमेंटा खातीर, जनावरांक क्रॉस करपा येवपा खातीर ती जे जाग्यार क्रॉस करता ते वायल्ड लायफ इन्स्टिट्यूट ऑफ इंडिया डेहराडून बेस्ड, तांचे स्टडी घेवन तांचे रिकमेंडेशन घेवन वायल्ड लायफा खातीर अंडरपासीस आसता. ज्या जाग्या वयल्यान आमचे कितलीशेच म्हणजे हरणां आसूं, बिबटे आसूं, वाग आसूं, ही बारीक सारीक सगळीं जनावरां आसा ती त्या आरामात वता. आनी हाजो सक्सेस आमी कितलेशेच कडेन पळयला. म्हणजे हांव पयरूच ताडोबा अंधारी रिजर्व महाराष्ट्राचो तातूंत पळयतालो. तातूंत जी नवी हायवे आयल्या तातूंत अंडरपास हेज बीन व्हेरी सक्सेसफूल. तांणी थंय कॅमेरा ट्रॅप्स लायिल्ले आनी तातूंत कितलीशींच जनावरां मुवमेंट जाता, जें आतां पॉसिबल ना विथ 3 लेन ऑफ हायवे. म्हाका दिसता आमी खंय तरी एक जजमेंटल डिसिजन घेवपाक जाय. हे प्रकल्प कितें आयज आयले म्हणजे फाल्यां जावचे ना कार्यान्वीत. पावर लायन आयज घाली म्हणजे फाल्यां आमकां ती एक्स्ट्रा पावर मेळची ना. रेल्वे लायन आमी डबल ट्रॅकिंग केलें म्हणजे फाल्यां तें कंप्लीट जावचें ना. रस्तोय 4 लेनींग फाल्यां परवां जावचो ना. हे 2 ते 3 वर्सांचे प्रकल्प आसा. आनी ज्या प्रमाणे आमचे पावर रिक्वायरमेंट वाडटा तो जर आमी पळयत जाल्यार आयज 650 मेगावॉट पावर रिक्वायरमेंट आसा तो फुडल्या 3 वर्सांनी तो 700 मेगावॉटाचेर वतलो. 5%च हांवें धरल्यार. आमकां गोंयचे उदरगती खातीर फुडलीं 30 ते 50 वर्सांचे आमकां चिंतपाक जाय. जशें पयलीं कोणे तरी तें घाट रस्तो पावर लायन हाजें चिंतलें, आमकां फुडलीं 50 वर्सां फुडल्या पिळगे खातीर आमी कितें करतले पॉझिटिव्ह हें आमकां चिंतपाक जाय. मोले तिनूय प्रकल्प त्याच जाग्यार आसा. एक प्रकल्प हांवें सांगिल्ले प्रमाणे 1882 म्हणजे ताका जवळ जवळ 150 वर्सां जालीं. एनवायरमेंटाची कितली हानी जाली आनी आमकां कितलो फायदो जाला हो ह्या 150 वर्साच्या प्रकल्पांतल्यान आमकां कळटा. आमी खंय तरी समजूतदारकेन आमी तो विचार करून आमी प्रकल्प करपाक जाय. ताका प्रोसेस आसता. एनवायरमेंट क्लियरन्स म्हणजे पेपर वर्क न्ही, ताका भरपूर स्टडी वता. हे जे सेल्फ प्रोक्लेम एक्टिविस्ट आसा, जे एक्सपर्ट आसा, जे म्हणटा तांणी मुद्दम हे सगळे पॉयंट्स विचार करचे. गोंयचे फुडल्या पिळगे खातीर आमी कितें दवरतले. आयज आमी जे खाजन जाचे आमी सगळे जाण तोखणाय करता,
खाजन इज अ आर्टिफिशियल इंटरवेन्शन इन द नॅचरल इकोसिस्टम. आमी बांद घालून दर्याचें उदक भितर येवपाक आडायता, आमी विसरले. पूण खाजनाचे खूब बेनिफिटी आमी पळयले. आमची शेतां राखली खाजनान, आमची बांयो राखल्यो खाजनान, आमकां पीक दिलें. आमची कितलीशीच पिळग्यो आमच्या त्या खाजनाचेर आमी पोसल्यो. म्हणजे ताजो आमकां एनवायरमेंटल इम्पॅक्ट पॉझिटिव्ह जालो. मोलेची रेल्वे आयज दूदसागर, काल कोणे तरी प्रेस कॉन्फरन्स घेतले, दूदसागर आमी बरो पळयता म्हणलो. दूदसागर आमकां दिसचोच नाशिल्लो जर रेल्वे नाशिल्ली जाल्यार. आमकां सगळ्याचो विचार करून, सगळी लिगल प्रोसिजर फॉलो करून हे तिनूय प्रकल्प हातान घेतल्या. आनी प्रोग्रेस म्हणटा तो भारतीय जनता पक्षच करून दाखोवपाक शकता. आयज गोंयांत रस्ते, पूल हाचे जाळे विणपाचें आमी हातान घेतलां. आमचें गोंय आमी भारता कडेन कनेक्ट कशें करतले इन अ बेटर वे, ह्या 3 प्रकल्पांतल्यान आमकां दिसता. रेल्वे, रोड, पावर, हे तिनूय आमी मेनलँडा भितर. गोंयची भौगोलीक परिस्थितीच तशी आसा. आमचे इस्टर्न सायड जवळ जवळ आमी वेस्टर्न घाटान वेढलेले आसा. एक किल्लोसो आमी गोंयांक राखता. आनी किल्ल्यार वचपाकय वाट करची पडटा. किल्लो जरी रानांत आसलो ते आमकां लक्षांत घेवपाक जाय. प्रत्येक गोश्टीर वचपाक ते वाट लागता. म्हणून ह्यो तिनूय प्रकल्प अत्यंत गोंयच्या हिता खातीर गरजेचे आसा. म्हणून हांव तुमचे कडेन कळकळीची विनंती करता की तुमी पॉझिटिव्हली हे प्रकल्प लोकां फुडें मांडपाक जाय. नाजाल्यार खंय तरी बावू केलो, 203 फुलपाखराच्यो जाती नश्ट जातल्यो. रेल्वे आनी रोड आनी ट्रान्समिशन लायन जे आतां आसा ताणें 103 काय 203 एकूय बटरफ्लाय नश्ट करूं ना. वेल्यान फायदे खुबशे जाल्या. बेटर पेट्रोलिंग जाता. फॉरेस्टाक हांव विचारतलों, तांचेंय मत हांवें घेतिल्लें हे प्रेस कॉन्फरन्स, तांचे बरोबर बशिल्लो. तातूंतल्यान एक गोश्ट आयली की हे प्रकल्पांक लागून तांकां खंय तरी पेट्रोलिंगाकूय बरी एफेक्टिवनेस पडटा. पॉझिटिव्ह कितें आसा तें आमी घेवपाक जाय. आमी फक्त नेगेटिव्हाचेर जे वता ते बंद करून गोंयचे उदरगती खातीर, फुडल्या पिळगे खातीर आमी पॉझिटिव्ह कितें करून दवरतले, कितें आमी तांकां फुडल्या पिळगेक दितले, हें आमी चिंतून आमी आयज काम चालू करतात. आनी म्हणूनच म्हजी कळकळीची तुमकां विनंती, बिकॉज प्रेस इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट पार्ट बिटवीन कम्युनिकेशन. आनी तुमी जर पॉझिटिव्हली घेत जाल्यार म्हाका दिसता डेफिनेटली हे 3 प्रकल्प साकार जातले. आनी फुडले जे पिळगी आसा ती आमकां धन्यवाद मानतली की आमकां खंय तरी तुमी एक बरे प्रकल्प दिले म्हणून. जशे आमी आयज खाजन, रेल्वे लायन, अनमोड घाट, चोर्ला घाट, हे सगळ्यांचे, साळावली डॅम आसत, अंजुने आसत, अटल सेतू आसत, हांचे सगळें आमी बरें उलयता. आयज बरें जालें म्हणटा. अशेंच आमकां फुडले पिळगेची उतरां जाय की ना, आयच्या राज्यकर्त्यान जें कितें केलां, मनोहरभाई आसूं, पार्सेकर सर आसूं, आमचो दोतोर प्रमोद सावंत आसूं, हांणी जें कितें गोंया खातीर केलां हें म्हाका दिसता एक पॉझिटिव्ह डायरेक्शनान केलां. अशें आमकां फुडले पिळगेन उतरां काडली जाय. आनी ह्या प्रकल्पाच्या माध्यमान म्हाका कंप्लीट कॉन्फिडन्स आसा हे पॉझिटिव्हली आमकां गोंयांक लागून इफेक्ट करतले. दुसरी गोश्ट आसा म्हणटा ती म्हादयचेर. म्हादय ही गोंयची जिवनदायिनी. म्हादयचेर कितें करप हें गोंयाक इजिली परवडचें ना. म्हादयचें उदक तें आमी गोंयांत समजून गोंयचें उदक जें व्हांवन वता तेंय वाडोवपाचो आमी प्रयत्न करतात. कितलेशेच म्हादयचेर प्रकल्प आमीय बांदल्या, बंधारे बांदल्या, लोकांक उदक दिता, शेतांक उदक दिता. आनी स्वाभावीक आसा खंय तरी गोंयचें निसर्ग संपन्न गोंय आनी तातूंत पडिल्लो पावस हो फक्त व्हांवन वचपाक जायना म्हणून सगळ्यांनी प्रयत्न करपाक जाय. पयर एक लेटर आयलें आनी लेटराचे फक्त पार्ट घेवन ते कशें नेगेटिव्हली प्रोजेक्ट जातले हाजो प्रयत्न जालो. म्हजे कडेन लेटर आसा, जलसंपदा मिनिस्ट्रीन गोंय राज्याक बरयल्लें लेटर. गोंय राज्यान एक अपील केल्लें, खुबशे मुद्दे मांडिल्ले की कितें कर्नाटकाक जर दितले जाल्यार गोंय राज्याक कन्सल्ट करपाक जाय म्हणून. पूण खंय तरी ह्या हातूंतलो एक खंयची तरी लायन घेतली आनी ती नेगेटीव, फक्त सरकार हल्लें, आतां आमी गोंय पाड जातलें, म्हादय वतली, आमच्या हातांतल्यान गेली, हेच एक खंय तरी भंय निर्माण करप हाजो प्रयत्न चल्लो. इनफॅक्ट आय सी दीस लेटर इन अ पॉझिटिव्ह कंटेक्स्ट. जरी तातूंत बरयलां की गोंय आनी महाराष्ट्राचें मत घेवपाची गरज ना, जेन्ना खंय तरी दुसऱ्याची क्लेम चालू आसा तेन्ना
पूण त्याच लेटरान एक एंड म्हणजे खूब जाणांनी मिस केला, हांव मुद्दम वाचून दाखयता, वर्बेटीम वाचता. गोंयान एक अत्यंत म्हत्वाचो पॉयंट मांडिल्लो आनी तो पॉयंट जलसंपदा मिनिस्ट्रीन एक्सेप्ट करून त्या पॉयंटार आपूण विचार करतलो, कारवाई करतलो म्हणून मान्य केला. हांव मुद्दम वर्बेटीम वाचता. Moreover, you may also recall the discussion held on 6th March 2020 in respect of Madai River water dispute. And as discussed in the meeting, taking into account the concern raised by you regarding issue of salinity in Mahadai River, this ministry has assigned National Institute of Hydrology, Roorkee, to take up the study of salinity of river Mahadai and submit a record to this ministry. हाजो अर्थ गोंय राज्याची बाजू ऑलरेडी जलसंपदा मिनिस्ट्रीन आयकून घेवन ताजेर एक्शन करपाचोय निर्णय घेवन आमकां तो पत्राच्या माध्यमांतल्यान कळयलो. गोंय राज्य म्हादये खातीर प्रत्येक झुंज दिवपाक रेडी आसा. आमच्या मुख्यमंत्र्यान सांगला म्हादय ही आमची आवय, आमचो प्राण, आनी म्हणूनच हे पॉझिटिव्हली आमकां जे एश्युरन्स मेळना इन रायटींग की गोंय राज्याचो पॉयंटूय विचारान घेतला आनी ताजेर नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ हायड्रोलॉजीचे तांकां दिला रिपोर्ट करपाक. आय थिंक हे सगळ्यो बाजू तुमच्या मुखार मांडपाचो आयचो प्रयत्न आशिल्लो. एक खंय तरी पॉझिटिव्हिटीचें वातावरण निर्माण जावपाक जाय. गोंयचे उदरगतीचें स्वप्न जे प्रत्येक जनरेशन पळयता, प्रत्येक पिळगी पळयता, म्हाका दिसता इट इज बट नॅचरल आमी ऑपॉर्च्युनिटीज क्रिएट करपाक जाय फुडले पिळगे खातीर, तांच्या वेलफेरा खातीर. आनी जशें आमच्या पुर्वजांनी केल्यो, खाजन आसूं, आमकां एक सुंदर शहर दिलें, आमकां साळावलेचो प्रोजेक्ट दिलो, आमकां अंजुनेचो प्रोजेक्ट दिलो, आमकां कितलेशेच अशे बारीक सारीक प्रोजेक्ट दिले. हे सगळे म्हाका दिसता तेन्नाचे राज्यकर्त्यांनी फोरसायट आशिल्ली म्हणून आमकां मेळ्ळें. आयज आमी तांकां धन्यवाद मागता तांचे. अशेंच आमी फुडल्या पिळगेक तयार करपाक जाय म्हणून आयची प्रेस कॉन्फरन्स आशिल्ली. तुमच्यो जर कितेंय जर शंका आसत जाल्यार डेफिनेटली विचारच्यो. What was the problem to inform the locals about this whole issue? Why they had to write to the Prime Minister? नाही, म्हाका दिसता लोक कोणाचेच कडल्यान खंयचेच गोश्ट लिपोवन दवरपाचो कसलोच प्रयत्न जावना आनी कोणेय तसो चिंतपाचोच न्ही. दीस आर ओपन नॅशनल प्रोजेक्ट्स, दीज आर नॉट गोवा लोकल प्रोजेक्ट्स. आयकता, आय एम टेलिंग यू, प्रत्येक प्रोजेक्टाचे जेन्ना विचार जाता तेन्ना खुबश्यो बाजू मांडून घेवच्यो आसता आनी त्यो बाजू मांडून घेतिल्ल्यो आसा. ह्या प्रोजेक्टाचेर नॅशनली स्ट्रॅटेजीक विचार जाल्लो आसा. सगळ्यो बाजू प्लस मायनस आमी प्रत्येक गोश्ट करता. श्वास पुसून जेन्ना आमी घेता तेन्ना आमी कितलेशेच आमचे मायक्रोब्स आसता तांकां मारून उडयता. श्वास पुसून घेतना हाजो अर्थ आमी श्वास घेवपाक थारायतले काय कितें? आमी श्वास घेता, घेवपाकच जाय, प्रत्येकाचें जीवन तें. म्हणून हाजेर प्लस मायनस सगळो विचार जाला. प्रोजेक्ट रिपोर्ट इज इन पब्लीक डोमेन, असो न्ही की तो लिपोवन दवरला आनी हें केला. एवरीथींग इज पब्लीक. Why don't you go and explain to them exactly what is the thing? तूं आमकां सांगता पळय, you can even go and नाही tell them, no? म्हाका खंय वचपाक म्हाका कांयच ना, हांव गोंयभर भोंवत आसता. म्हणून प्रेस इज अ इम्पॉर्टंट एंड अ रिस्पॉन्सिबल मिडियम म्हणून आयज हांव तुमच्या मुखार दवरता की सो इट रिसिव्स अ वायडर कवरेज. One more thing you said, 70,000 trees cut करता, तुम्ही already ready आहा 70,000 हे करपाक. चालू केलें ऑलरेडी. कशें कट करनासतना तुम्ही पयलेच करून घाल, तें करता खातून मागीर कितें 70,000 trees तुम्ही कट करचे पयले चालू केले तर रोवपाक कितें म्हणटा एफॉरेस्टेशन आहे. सो मग ते काडच्या पयले हे कळ्ळें न्ही, एफॉरेस्टेशन जो आसा पळय, नव्यो झाडां रोवपाची, हे त्याच जाग्यार झाडां रोयना. झाडां पळय जो पडीक जमीन आसता तो जागो घेवन ताजेर नवी झाडां रोवची आसता. सो हें काम ऑलरेडी चालू केलां. हां, एक्झॅक्टली, बरो प्रश्न तुवें काडला आनी आय वील क्लॅरिफाय ऑन दीस. गोंयची जर तुमी भौगोलीक परिस्थिती जर पळयत जाल्यार गोंयांक 67%, 67% लँड इज कवर्ड विथ ग्रीन कॅनोपी, ट्री कवराचेर आसा.
दिस इज द लेटेस्ट आयकय मरे हांव कंप्लीट करता. हातून आमी जर फॉरेस्ट म्हणून जर पळयत जाल्यार गोवा हॅज गॉट द हायेस्ट पर्संटेज, नॉट हायेस्ट, नॉर्थ ईस्ट हॅज गॉट द हायेस्ट, but one of the highest in the country. We have got around 39% or 40% forest land, which includes private forest also. तुम्ही मॅप काढून पळया, एंटायर ईस्टर्न पार्ट ऑफ गोवा इज प्रोटेक्टेड. 3 आमच्यो सँक्चुरीज आसा. नेत्रावळी वायल्ड लायफ सँक्चुरी, ताजे पयलीं खोतीगांव, नेतुर्ले, मागीर महावीर मोलेचे, मागीर म्हादय, बोंडला एक म्हणटा धाकटी आसा, आमची डॉक्टर सलीम अली बर्ड पार्क धाकटें आसा. पूण हे एंटायर तुम्ही मॅप जर काढून पळयत जाल्यार फूल वेस्टर्न घाट्स इज प्रोटेक्टेड. खंयच्याच स्टेटीन अशें ना. मोर ओवर गाडगीळ समिती जी अपॉयंट जाल्ली तातूंत पसून मेन्शन आसा, मागीर तुज्याच पेपरान ते रिपोर्ट हाडिल्लो की गोंय राज्या खातीर जर हे प्रोजेक्ट जर जाय जाल्यार तांकां एज अ स्पेशल केस कन्सिडर करून दिवचें, कित्याक गोंय राज्याची परिस्थितीच तशी आसा. म्हणजे खंयचेच राज्य अशें एका वटेन कंप्लीट घाटान कवर जाल्लें ना. खंयचेच राज्य जर पळयत जाल्यार आमी महाराष्ट्रा पळयत जाल्यार नॉर्थ महाराष्ट्रा इज ओपन फ्लॅट लँड, केरळा पळयत जाल्यार साऊथ केरळा इज ओपन फ्लॅट लँड आसा. सो आमची परिस्थिती अशी आसा की आमचे एका वटेन दर्या, दुसरे वटेन आमकां उंच उंच दोंगर लागता. 67% आमचे कडेन ग्रीन कवर आसा फॉरेस्ट कवर. दॅट इन्क्लुड्स ऑर्चर्ड लँड ऑल्सो. 39-40% प्लस 20% ऑफ ऑर्चर्ड लँड. almost 20% is your water bodies. तातूंत खाजन येता, तातूंत न्हंयो येता, तातूंत कितल्योश्योच बारीक बारीक गोंयांत जर तुमी पळयत पोंय म्हणटा आमी, कितल्योश्योच पोंय आसा. देर इज ऑलमोस्ट 18-20% टी वता. उरता फक्त 13-14-15% फॉर डेव्हलपमेंट. हांव मुद्दम तुमकां सांगता, विमानांतल्यान कोणी जर येत न्ही, गोंयांत जर तुमी येता, सावंतवाडी पावले की तुका रोखडें कळटा गोंयांत पावलो म्हणून. रोखडेंच ग्रीन जाता सगळें. हे खंयचें सिजन हांगा 5वें पावसान तर गोंय जर 5वेचार जाता. पयलो पावस पडलो की हांगा पालवी आयली की गोंय 5वें, सगळें गोंय 5वेचार जाता. बिल्डिंगेचे तेर्रास बसून 5वेचार जाता शेळ्यान. Don't you feel like the environmentalists or कोणी ह्यो issue concern raises केला पळय, after proper study only तेणी केला नासतना म्हणून? I am also putting a point with proper study. Every point has got two sides. So there should be आमकां बॅलन्स करपाक जाय. debate आसोंक जाय म्हणना म्हाका. Don't you feel there should be a debate on this? करा मरे डिबेट. I am ready for a debate. But I'll tell you, every point has got two sides. We have to see where we want, what we want, and what are the positives out of any negatives. खंयचे सिटी सांग. इलेक्ट्रिसिटी गोंयांत तुजी शॉर्टेज जाता. सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो मोदी गव्हर्मेंटाचो सोलर हे करता. हांवें उदक कवर केल्लो, पूण हांव इलेक्ट्रिकल इंजिनियर स्वता. गोंयांक सोलर पोटेन्शियल ना. एवरी जागो आसता पळय ताचें सोलर पोटेन्शियल म्हणून आसता. आनी सोलर एनर्जी डिपेंड्स ऑन युअर रिलेटीव ह्युमिडिटी आसता, ताचेर ते इट इज डिपेंडंट. गोंयचें सोलर पोटेन्शियल तितलें ना फॉर अ कमर्शियल पावर प्रोजेक्ट्स. म्हणजे आमी घराचेर एक पॅनल लावन तातूंतल्यान गरम उदक आनी थोडीशी पावर आमी जनरेट करतले डेफिनेटली. पूण कमर्शियल बेसिसाचेर जे राजस्थानचो जो बेल्ट, सेंट्रल इंडिया बेल्ट जो आसा, म्हणजे जयपूर, मागीर तो मध्य प्रदेश अप टू म्हाका दिसता बालासोर, तो बेल्ट जो आसा, नॉर्थय न्ही, चड नॉर्थय न्ही चड सावथय न्ही, सेंट्रल इंडिया बेल्ट जो आसा दॅट इज कमर्शियली वायबल एरिया फॉर सोलर पावर प्रोडक्शन. गोंय राज्य थंयच्यानच पावर हाडटा. छत्तीसगडच्यान म्हाका दिसता खंयच्यान तरी रायगड काय खंयच्यान तरी आमकां पावर येता, काय जयपूर अशें कितें तरी. ती पावर बसून आमकां जर सोलर पावर हाडटलो हांगा, 10% इज मॅन्डेटरी टू गेट अ रिन्युएबल पावर. ती पावर बसून हाडटलो जाल्यार आमकां पावर लायन जाय. सो गोंय राज्याक तशें पावर प्रोड्यूस करपाक गेल्यार एक म्हणजे आमकां हायड्रो इलेक्ट्रीक, ताका लागून व्हडलो डॅम बांदचो पडटलो. आमचो साळावलेचेर पावर जनरेट जावपाक शकना. साळावले इज अ मिनी डॅम कंपेर्ड टू द अदर डॅम्स. हांव तुमी हांवें चड व्हडले डॅम पळोवन, हांवें मैसूर एक डॅम पळयल्लो, पूण मैसूर जर तुमी डॅम पळयत जाल्यार वयर पळयल्यार कितलेशेच उंचूच उंच दिसता, तशें साळावले दिसना. हें म्हजें पर्सनल एक्सपिरियन्स. सो पावर जनरेट करपाक व्हडले डॅम बांदचे पडटले. ताका लागून कितलेशे म्हणजे साळावले डॅम बांदपाकूच तुमकां सांगता हांव, कितलेशेच एकर जंगल नश्ट जालें. आयज साळावले डॅमाक म्हाका दिसता कितलीं वर्सां आनी 40 तरी जावची ना. 87चो प्रोजेक्ट न्ही तो, 87चो प्रोजेक्ट. 40 तरी वर्सां जातलीं, 40-43 वर्सां. आमी ताचेर एनवायरमेंट, तेन्ना एनवायरमेंट स्टडी नाशिल्ली जेन्ना तो प्रकल्प बांदिल्लो तेन्ना.
पूण आयज आमी पळयता ताचे बेनिफीट जे आसा दे फार एक्सीड द डॅमेज. आनी आयज सावळे आशिल्ल्यान आमी उदक कितें करपाचें, सगळे जाण बोर मारपाचे. बोर मारून कितें जातलें आशिल्लें, आमच्या भुगर्भांत जें उदक आसा तें काबार जातलें आशिल्लें, पोल्यूट जातलें आशिल्लें. सो आमकां हें चिंतपाक जाय की आमी कितें करता, खंयचें पावल उखलचे पयलीं ताजी नेगेटिविटी कितें आसतली आनी पॉझिटिविटी कितें आसतली. आनी दिस इज वॉट इज एनवायरमेंटल क्लियरन्स. सोलर पॉवर गोंयांत तितल्यो शक्यता ना म्हणटा पळय. दिस इज माय एक्सपिरियन्स, माय नॉलेज. गोवा गव्हर्मेंट ही सोलर सबसिडी कितें काडून पॉलिसी एक्झॅक्टली रिटेल जे आसा पळय न्ही, म्हज्या घरा धाकटो टेरस आसा, यू शूड एनकरेज. हय, जितलें जाता तितलें आमी करपाक जाय. पूण जी कमर्शियल स्केलाचेर जी पॉवर प्रोड्यूस करपाक जाय पडटा, दॅट इज नॉट, एज पर माय नॉलेज, इट इज नॉट रियली फिजिबल इन गोवा एक्सेप्ट द सेंट्रल बेल्ट. Double tracking has been only there. The locals who are facing the problem regarding their houses, त्यांचे काबार जाता, त्यांचे वयल्यान तुमचे ना, हे दोन विशय आसा. तूं उलयता मोल्या थंय एकूय घर ना, डबल ट्रॅकिंग म्हणजे तो 2.7 किलोमिटरचो जो पळय स्ट्रेच आसा, दॅट इज थंय एकूय घर ना. Are you aware about Karnataka have already put up another DPR? वॉट इज DPR? आनी एक प्रोजेक्ट करपाक कसलो? जर खालसा खबर आहा तुका? कोणा कडेन म्हणला हांव सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो कडेन ताका प्रोजेक्टाक फायनान्सची अप्रुवल कितें जाला? नाही, तशें प्रत्येक स्टेट बजेटरी अप्रुवल करता. आमचे बजेटरी अप्रुवल आसतलें तशें कर्नाटका इज ऑल्सो फ्री टू डू. दॅट डजंट मीन वी वील गिव देम वॉट दे वॉन्ट. better response have come from Karnataka side, Goa government side, hardly they have been responsive. प्रत्येक गोष्ट ही ह्या देशान कायद्या प्रमाणे जाता. ट्रिब्युनल आसा, ट्रिब्युनलान अवॉर्ड दिलो, ताचे नंतर सुप्रीम कोर्ट आसा, सुप्रीम कोर्ट आतां स्टडी करता, तातूंत चालू आसा. सो वी हॅव टू, आय थिंक, instead of commenting on everything, we have to wait for the outcome of the court decision. Can I ask you something? Yeah, of course, yes. Politics? Yeah. Okay. What is your saying about BJP taking law and education? एनवायरमेंट क्लियरन्स घेतला ना. आयची प्रेस कॉन्फरन्स इज ऑन एनवायरमेंट क्लियरन्स आनी मोलेचे. आय डोंट वॉन्ट टू डायल्यूट, दीज आर व्हेरी इम्पॉर्टंट इश्यूज. सो तुमचे कडेन मागता परत एकदा की तुमी इतले वेळ पेशंटली आयकलें. एक खंयचीय गोष्ट पॉझिटिव्हली म्हणा, गोंयचे उदरगती खातीर म्हणा, तुमी कन्विन्स जावन म्हणा. आयची गोष्ट आशिल्ली मोलेचेर आशिल्ली. खूब जाण मोलेचे एनवायरमेंटल क्लियरन्सा खातीर, पूण कांसावलीम ऑल्सो गव्हर्मेंट वील कन्सिडर ऑल द सायड्स. गव्हर्मेंट इज फॉर द पीपल, बाय द पीपल. गोंयच्या लोकां खातीरच दोतोर प्रमोद सावंत आनी भारतीय जनता पार्टी काम करता. सो डेफिनेटली प्रत्येक गोष्ट लक्षांत घेवनूच डिसिजनां जातली. मेजॉरिटीचे जे कितें वेलफेअर आसा तें लक्षांत घेवनूच डिसिजनां जातली. No, she is a people's representative and she is the voice of the people. She has to raise whatever issues come to her and she has done her duty. It is up to the government to consider it sympathetically, find the best possible way. म्हाका दिसता आमचें सरकार जें बेस्ट पॉसिबल वे आसा ते हातूंतल्यान मार्ग काडटलोच. आय एम कॉन्फिडंट अबाउट इट. ठीक रे? No, see, it is in a democracy, it is a right of the legislator to voice people's concern. तिचे कडेन लोक येता आसतले and she is right in all the way to bring it to the government's attention. So definitely she has done her duty. She has to stand with her people. And government also will consider her request sympathetically, consider everything best possible way, and a middle path we have to work out, where least damage is done with the best of the result. Thank you.